गोयच्या संस्कृतीचे दायजाचे प्रदर्शन करपी फामाद लोकनाच म्हळ्यार धाल्याक सुरवात जाल्या। पळयात गोवा 365च्या कॅमेरान कैद केल्ले बायलांची उमेद दाखोवपी गोयच्या धाल्याचे मांड। गोय ही परंपरांची दायजांची खाण जावन आसा। वेगवेगळ्या कलाकृतींनी लोक संस्कृतींनी भरिल्ले आमचे माणकुले गोय। ह्याच कलेचो कलाकृतींचो लाव घेवपाक गोंया भायल्यानय लोक मुद्दामच गोंयांत येतात। धालो हो लोक संस्कृतायेचो एक भाग। आदल्या तेंपार बायलां दीसभर काम करून राती एकठांय येवन आपल्या दीसभराच्या कामाचो नियाळ एकमेकांक गावन सांगताली। सूर ताल लय लावन ही धालो गितां तयार जाली आनी हेच एक फामाद दायज म्हण रुजू जाले। पळयात तर दिवचल आनी फोणेचो धालो। ह्यो आतां धालो कशो म्हटल्यार स्टार्ट जाल्या। पयलीं कितें जालें, पयलीं लोक जे जाणटे लोक आसले पयलींच्या काळान ते अशे शेतांचे कामां करी घरांची कामां करताले आनी तांकां असो कसो टायम मेळनासलो कितें अशें कितें करपा खातीर। मागीर शेतांची कामां जाली म्हणटकीर ते अशे बसताले आनी तेंच्यांनी अशें हे केलें चिंतलें की आतां कितें तरी करुया आमी। सगळ्यांनी मेळोन मागीर हे धालो हो प्रकार तेंच्यांनी सुरू केलो आनी एक गांवान अशी एक जागा निवडली तेंच्यांनी आनी ती तो करून थंय शेण वगैरे काडून रांगोळी वगैरे घालून थंय तेंच्यांनी हे मांड बसयलो धालो म्हणपाक आनी ताका असो मांड असो म्हणटात। आनी सगळ्यो होळ्यो ह्यो अश्यो धालांक अश्यो सगळीं जाणां येतात आनी हो उत्सव असो आनंदान असो साजरो करतात। रातभर अशे रावतात। पयलीं आतांच्या भुरग्यांक कितें हे आमची पोरणी परंपरा आयल्या ती भुरग्यांक खबर ना, ती तांकांय कळोवंक जाय। त्या खातीर कितें करपाक जाय, होळ्यांनी आपली जी भुरगीं आसता तांकां सुद्दां हाडूंक जाय, चलोवंक जाय, तांकां कितें तरी कळोंक शकता। हे धालो पौष म्हयनो स्टार्ट जाले की धालो हो आमचो लोक उत्सव स्टार्ट जाता। तेन्ना आमच्या गांवांत धालो 5 दिसांचो कार्यक्रम आसता। पयले रात, दुसरी रात, तिसरी रात, चौथी रात, पांचवी रात। आमी धालो खेळ खेळटा आनी आतां आमचे पयलींच्या जाणटेल्यांनी करून दवरलेली जी प्रथा आसा ती आमी फुडें व्हरता। ही संस्कृती धालो म्हणटली म्हणटरी आमी सगळ्यो बायलो एक जाता, मांडार येता आनी घराणें घालता सांगळी करता। आनी ह्या मांडार अशें आसता की दादले नासता, सो सगळीं बायलो अशें आपली फ्रीली ती आपले जे मनोगत जे आसता ते हांगा व्यक्त करता आनी गांवन फुगडी घालून आपले सगळे सांगतात असं। दिवाळी सुद्दां आसता आमची फुगडी घालून रंग येता, रंग येवन मागीर आमी पयलीं कितें करतात, दीसभर आमचे खूब शेत आसतालें, शेतान दीसभर लोळोन सुद्दां हांगा येतालीं, पूण हांगा येतरी नाचली हेवटेंची हेवटेन फुगडी घातली जाल्यार पुरो जालें। अशें करून आमी पयलीं आतां म्हाका 60 वर्सां जालीं, 60 वर्सां पयलीं आजी वांगडा येतालीं। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।